जो आसलो जो आसा आनी सदांकाळ आसतलो ते देव बापाची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं Misachi untuk Indonesia dan misalnya Alex Sudah yang coba bersemangat sudah disebabkan berkat Misachi dan seluruh mangga coba santan dan mensolisi sesuatu kemudian mencoba mencoba santan makanan as kami kiri bersih pulas tahun padanya bukti pemanen padanya जो अंतर्गत आज 96 नोव्हेंबर 1670 त्याच्या या मनाच्या वर्षीचा मान्य देवाला करते आमका आणि एक बाजू चुकाय त्याची बाजू जीवित आमका सुखी आणि त्याच्या वर्षी विरुद्ध काढण्यात आमका आशो आमका विसरू पावला आणि सगळे देवाचे उपकारांना सर्व करता आम्ही दिवशी आणि पादाला अवताराचो मान पावलो सगळ्यांची बातम्या बसवल्यानंतर शास्त्रींच्या जीवितात पाहून देवाचं मोबाईल बाबा तू सगळे देण्याचं दाता आमचे सगळे आणि सोडली तुझ्याच दिले देणे आम्ही जाणतो तुझं विज्ञान असलेले बरेपणाचे उपकार करून घेऊन सगळे काढतात आणि सगळे सोडते तुझा फोन करून आमका शिकवून आम्ही मागतो आमच्या स्त्रियांच्या तो करोदे सवे पवित्रात्म्याच्या कोणात जी येताना दूध चोरीच्या शास्त्रांच्या सस्नान म्हाका त्याच्या तुका वेल्यान वाचो त्या दिसांनी ताची एक पातळी कोंबडी उपजली आनी ही कोंबडी म्हणल्यार अंतियोक एफिफान अंतियोक राजाचो पूत एकदां ताका रोमाक पयली करून व्हेलो ग्रीक राजवटीच्या 137व्या वर्सा तो कारगेल चडलो ह्या सणाक
इस्रायलान शास्त्र सोमूत सांडलोले थोडे जाण उपजोले आनी जायत्यांक तांणी फुसलायलीं अशें म्हणून, चलया, आमच्या शेजाऱ्याच्या ओनबाडत्या कोडें एक करार करुया, कित्याक तांचे सोदचिल्लीं आमी कडसल्ल्यांक तेंतून आमचेर खूब विघ्नां आयल्यांत. ही सूचना तांकां मानली आनी लोकां मदले उर्बेन भरलेले कांय जाण राजाक मेळूंक गेले. ओनबाडत्यांच्यो चाली रिती पाळूंक राजान तांकां रोजा दिली आनी ओनबावडत्याचे चाली प्रमाणें तांणी जेरुसाल्यांक एक केलां रूंग बांदलो. सुनोतीचे दाग काडून उडयले आनी कुशीन वायटाचेर चाकोर जावन ओनबाडत्याचे सोतेक काळ रावूंक तांणी पवित्र करार सोदून दिलो. आपआपल्यो रिती सोडून सगळीं एका पुरजा जावची म्हूण राजान आख्ख्या आपल्या राज्यांत एक परगटणी जाहीर केली. सगळ्या ओनबाडत्यांनी ही परगटणी मांडून घेतली. जायत्या इस्रायलांनी तांचो धर्म मानून घेतलो. कुड्या देवांक येवन भेटयले आनी सोनवार बसतायलो. किसल्यो म्हयन्याच्या 15व्या दिसा 145व्या वर्सा वेदीचेर निसणटणाचो कांटाळो उबारलो. जुदाच्या भावतण्याची शारांनी वेदी बांदल्यो. घराच्या दारां शीम आनी रस्त्यांचेर धूप पेटयलो. सुमोतीची पुस्तकां सांपडटात तितलीं ते पिसताले आनी उज्यांत घालताले. कोणा लागीं सुमोतीच्या पुस्तकाची प्रती आसली जाल्यार आनी तो सुमोत पाता म्हूण गमलें जाल्यार राजाचे परगटणे प्रमाणें ताका मन्नाचें फर्मोण पडटालें. तोरी इस्रायलांत जायतीं जाणां तीर रावलीं आनी मेळ्ळें जेवण जेविना जावन तीं गोड रावलीं. असलें मेळ्ळें जेवण जेवन बसतांचे सुवातेर आनी पवित्र करार बसतांचे सुवातेर तीं मरूंक कबूल आसलीं आनी तांकां जिवेशी मारलीं. इस्रायलाचेर खोर क्रोध देंवलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो. तुज्या मोगा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटाय म्हणुया सगळीं. तुज्या मोगा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटाय. पातकी मनीस तुजी सुमोत सोडून दितात देखून म्हाका कांटाळो भोगता. पातकी मनीस म्हजे भोंवतणी फास मानतात. तरी आसतना हांव तुजी सुमोत विसरना. जबाब. तुज्या मोगा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटाय. मनशाचे जबरदस्तीतलो म्हाका सोडय आनी तुजे कायदे हांव पाळटलों. म्हाका दोग दितात ते नश्ट लागीं सोरात. तुजी समोत तांणी सांडल्या. जबाब. तुज्या मोगा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटाय. तुजे नेम मांडून घेनात देखून पातक्यांक सोडवून मेळना. सुमोत मोडटात तांकां पळोवन म्हाका कांटाळो येतात. तुजें उतर ते पाळिनात. जबाब. तुज्या मोगा खातीर सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटाय. उद्गाराक सगळें उबी रावया. सोमी म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव कोत्ता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. Solvespora, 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 solvespora,
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू जेरिक्या लागीं पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. खूब लोक तेवशिल्यान वेता. ताचो आवाज आयकून ते कितें काय म्हूण ताणें विचारलें. नाझरेतकार जेजू तेणें वेता म्हूण ताका सांगतूच तो आड्डून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. आनी फुडें वेतालीं तांणी ओगो राव म्हूण ताका बोबाट केली. पूण तो अदिकूच आड्डून म्हणत रावलो, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी हाडूंक लायलो. तो लागीं सोदतूच ताणें ताचे कडेन विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका नव्यान नदर हें शिकोर. जेजून ताका सांगलें, नव्यान नदर घे, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी देवाची तुस्त करीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. आनी फुडें सगल्या लोकान देवाक दिन वाचलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आजचे शुभ वर्तमान आमकां ह्या रस्त्याचे देगेर बसून भीक मागतल्या कुड्ड्याची खबर दिता. कुड्डेपण बाबा भयणीनो एक व्हडलें दुयेंस कशें. हो मनीस जल्मान कुड्डो, हो मागीर कुड्डो जाल्लो हें आमकां कांय खबर आसना. पूण ताचो बेस कुड्डो आसलो. हिज स्टेट वॉज अ स्टेट ऑफ ब्लायंडनेस. सोयंबाचें ब्लायंडनेस ताचें. देवान आमकां सोयंबाचे दोळे दिल्यात. आमी जायतें कितें त्या दोळ्यांनी पळयता. पूण तरी आसतना आमी ओतम्यान कुड्डी जावं येता. हो भिकेक आसलेलो कुड्डो, सोयंबाचो कुड्डो, ताका दिश्टी पडनासलें ताच्या दोळ्यांनी. पूण आमी ओत्मीक कुड्डेपणान जायते फावटी बुडलेलीं आसता. ओत्मीक कुड्डेपण बाबा भयणीनो आमकां देवा सोशिल्ली आनी मनशां सोशिल्ली पयस दवरता. हो मनीस उजवाडाक आशेतालो. ही वूड सीक फॉर लायट. उजवाडाक आशेतालो. आनी देखून जेन्ना ताका सांगलें नाझरेतकार जेजू तेवटेन वेता म्हूण, तो बोबाड मारता आनी एक व्हडलें मागणें करता, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. कुड्डो उजवाड मागता. कुड्डो आपलो भावार्थ उचारता, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. व्हडलो भावार्थाचो. दिस इज कॉल्ड जिजस प्रेयर. आमचे बापा ताका आमी लॉर्ड्स प्रेयर म्हणटा. सुमयाचे मागणे वा दोनयाचे मागणे. जेजू, दीस प्रेयर इज कॉल्ड जिजस प्रेयर. जीसस सन ऑफ डेविड हॅव मर्सी ऑन मी. हो कुड्डो केदो व्हडलो भावार्थ उच्चारता जेजूचेर. आनी जेजूक पळोवंक ना. कोणे तरी कितें सांगलेलें घोडी आयकलां जाय. हो ताचो भावार्थ जेजूक थांबयता.
जेजूच्या कानार सादता हो ताचो आवाज, दाविदाचे पुता म्हजी काकलूत कर. आनी जेजू ताचे लागीं विचारता, तुका हांवें कितें केल्लें जाय? This prayer touches the heart of Jesus. It's an act of faith on the part of this blind man. तुका जाय तें माग, जेजू ताका म्हणटा. आनी तो मागता कितें? म्हाका नदर दी. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. आनी मागीर बाबा मुडीनो चवथो पावंडो देवाची तुस्त करीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. He becomes a witness of God's love. He proclaims God's mercies. जेजू फाटल्यान वता, देवाची तुस्त करीत. कुड्डो आसलो ताका नदर मेळ्ळी. भावमुडीनो, आमच्याय जिवितांत हो कुड्डो जायते आमकां शिकयता. पयली सुवातेर आमकां ओत्मीक कुड्डेपणांतली मेखळी, देवाचें आसणें आमी भोगूंक, देवाचेर अदीक दिसान दीस भावार्थ दवरून जियोंक, देवान आमचे सवय केल्ली ओचोऱ्या मिलाग्री मानून घेवंक आनी दिसा दिसपटी आमी कुड्ड्या भाशेन देवाची तुस्त करीत आमी अदीक देवाक लागीं सर. हें आमचें एक एकल्याचें काम. देव आमचे सवय कितलो बरेपणान बोल्लोलो, पूण आमी कितले फावटी बाबा मुडीनो गुणगुणटाव. कितले फावटी आमी डिसअपॉयंटेड आसता जिवितांतल्यान. असोच खंय कोण एकलो कुड्डोच आसलो, जिवितांत जायते कितें सोंसतालो. कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, आर यू नॉट डिसअपॉयंटेड वीथ युअर लायफ? आनी ताणें म्हणलें की ना, म्हज्या जिवितांत जायते तुफानां आडकोडी त्रास आयले. I had lots of disappointments. But what I do is I remove the D and I put H. I remove D and I put H. And H gatli जाल्यार his appointment, not disappointment. His appointment. सगळे देवा कोड सोडलें मानून हांव घेता. इतल्या जिवितांत हो व्हडलो अनुभव म्हाका मेवला. Disappointments do not keep me down. I accept them as his appointments. तो कोत्ता ती वाट, तो दाखयता ती वाट. भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते कितें वयर सरता. जायते फावटी we are also disappointed with so many things that happen in our life. Only with like this man, like this blind man, and like this man who was sick and blind, we could accept God's will and say, they are his appointments, not mine. For me, they can be disappointments, but he has his appointments, and at a given time, he will make us happy, he will heal us, he will make us new. So his कृपा आमकां सगल्यांक हे मिसा बेडींतल्यान मागून घेवया. बेटवणे वेळार गायन गावया C43 वेदीचेर उंड्या सवे पेज 46. C43 पेज 46. She calls out the word.
भयणी बाबांनी आमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके बोगीत सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. भोव मोगाळ बाप्पा, तुवें आमचे सभेक केल्ले सगळे उपकारां खातीर हो वाखणणेचो योद्न आमी तुका भेटिता. हो उंडो आनी सोरो आमी तुका उबारता आनी तुज्या पुताच्या मासा रोगतान आमकां आत्मीक जेवण फाव कर म्हूण आमी मागता. अशें आमचें दिसा दिसपटें जिवीत तुजेच नांवाचे मोहिमेक भेटोवंक आमकां फाव कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुरपदवीदार आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमचेच फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवन पोर घडटा. थीर बरमशान ताचे मोहिमेमूत येण्याक आमी ओत्रेकता. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाप्पा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण मागता. जावं ती आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
अंकवारवारी देवाच्या आमची माणसांनी तिथं पोती बाळगून तुझे बाळगून आमच्या आस्कारी बाळगून घे आणि सुरकाळी कमवणाऱ्यांनी सुरू शास्त्राचे सुद्धा त्यांची शब्द जीवन या पवित्रात्म्याच्या एक कोणाचं बलिदान बाबा सर्वजण वैभवका शास्त्रांच्या स्नान जीवनाची पुढे सगळी देवची बरोबर आमच्या सर्वीचे सुद्धा आमच्या समुद्राला जेजू ख्रिस्ताचे आम्ही वरून शांत येता तुरंताचा जीवदार कधी स्वरूपात त्यांनी शिकली आणि स्वरात वाटाई जेजू ख्रिस्ताचे जीवन दान शांती आमच्या पात्राचे तुझी कोण सेवेच्या बोलाचे दिसते आणि ऋषभवने शांती तुझी गायकवाडांचा भाव तुझे दारात सुविधा शास्त्रांच्या संस्थान जेजूची शांती सुधांका तुमची सगळ्यांची शब्दाने कविता जेजूची शांती वाढते देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची कापूर देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची कापूर देवाचे संसाराचे पाप काढले आमका शांती कष्टाचे दिके असलेल्या आमकाही मिसाची अर्पित आपल्या जेवणानंतर आमचा पोस्ट सुदान त्याचे बरे त्याचे जेवणाचा जेवण शिकवली Thank you.
वेचून रावया. यात्निकी संस्कारी घेवन तयारी करतल्या देवाक रिगन मातूचो पासत मागणे. देवा आमच्या बाबा, तुवें जेजू नव्या आनी सासणी वरडाचो करून यात्नीक कसो मागले आनी ताच्या नव्यान तुज्या वेचून काडलेल्या सेवकाक वांटो दिलोय. आमच्या दियाकन रिगनाक मुणयारी याज्ञिकपण घेवंक तुवें वेचून काडलोय म्हूण आमी तुका दिनवासताव आनी ताचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठय म्हूण मागताव. पुर्तेपणीन आनी जानवायेन तो शुभ वर्तमान पुरगोटूं, विस्वाशीपणी आनी भक्तीपणी संस्कार समोरंबू आनी तामण आसतना मागणें करूं. जेजूक तो ओदीक चिकटून रावूं. बापा, बरी खबर पुरगोटले आत्यार ताका कोर. तुज्या मोगाचो उजो ताच्या काळजान पेटय आनी काळजाचे भोगतेन याज्ञिके संस्कार नेग तयारी करूंक ताका गोठायेचो आत्मो दी. हें मागणें आमी कोत्तांव तुज्या पुता जेजूच्या नांवी, जो जी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. सर्वेश्वरा आमचे बापा, तुज्या पुताच्या जेवणांत आज तुवें आमकां वांटो दिलाय. आमच्या जिवितांतलें सगलें आत्मीक कुड्डेपण पयस करून आज सांजे 4:30 वाजता ते सुप्रांत प्रेझन वर्षी आणि मिस असलेले आमचे कॅरेजमॅटिक ग्रुप 4:30 मिस 5 वर्षी रोनाल्ड बाक्स फादर रोनाल्ड बाक्स आमचे बरोबर हाजीर आसतलो. देवाचे उतर आमकां. आज सांजे 6:30 वरांचेर आमची मेन इलेक्शन टीम आसा त्याची घोषणा असते. जायत्यांनी आदार दिला. वाड्या वाड्यांनी प्रचार करून BBC इलेक्शनावर आज जमात असते. सांजे 6:30 वाजता मेन इलेक्शनची मॅच आणि वांटो घेऊन आमचो त्रास सुरू. भावमडी आमच्या जिवितांत अपॉइंटमेंट आणि डिसअपॉइंटमेंट असतात. काल आमी जाणा वर्ल्ड कप फायनल आनी सांगता ते भशेन 1,20,000 लोक आसलो ग्रावंडाचेर. भारतीय सगळे ब्लू ड्रेसींग घालून आनी सांगता फकत 100 लोक ऑस्ट्रेलियन आसले. 100 लोक ऑस्ट्रेलियन आसले आनी 1,20,000 लोक स्टेडियमान आसलो. सगळो आपापल्या घरांनी टीम करता आनी आमची भारत इतली बरी खेळून काल हारली. These are parts of our life. Appointments, disappointments, and money. आता जायते जाण एक्झामिनेशन तपासते वांगडे गेले कित्याक आमचे एकूच आसता जिखपाक. सदांच जिखूंक जायना. Victory and losses are part of our life. देखूनच आमच्या जिवितांत अपॉइंटमेंट्स and disappointments आसतलेच. आनी डिसअपॉइंटमेंट येता तेन्ना आमी ती काडूंक जाय. डिसअपॉइंटमेंट देवाची खुशी आमी मानून घेवून एनगोज. आमची भुरगीं आज इस्कॉलाक वतात. तांचे बसप तांच्या शिकोवप्या बसप आनी तांच्या आवय बापायन बसप सर्वेस करून तुमची सगळी आसूं आनी सर्वदार देव बाप आनी पवित्र तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून
page 230.